36वो आवेसूर इस्रायलाक आशीर्वाद। मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या पर्वतांक संदेश दिवन अशें सांग, इस्रायलाच्या पर्वतांनू सर्वेस्पराचें उतर आयकात। सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, दुस्मानान तुमचे विशीं म्हळां, आरे रे थीर चल पर्वत आमचेच जाले आतां। देखून संदेश दिवन तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, शेजारच्या राष्ट्रांनी तुमकां पाड केले आनी तुमकां सारकेच मोस्तिले। अशें तुमी दुसऱ्या राष्ट्रांच्या ताब्यांत पडले आनी लोकां मदीं तुमी चाडयांचो आनी केण्यांचो म्हाल जावंक पावले। देखून इस्रायलाच्या पर्वतांनू सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकात। सर्वेस्पर देव पर्वतांक आनी दोंगरांक, व्हाळांक आनी फालक्यांक, लोक नासलोल्या आनी ओसाड पडलोल्या नोगरांक अशें सांगता, भोंवतणच्या सोर राष्ट्रांनी तुमकां सारकी लुटली आनी केण्यांचो माल केली। ह्या पासत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हेरां राष्ट्रां आड आनी एदोमा आनी म्हजो राग बरोच पेटला आनी ह्या रागान हांव उलयतां। संतोशान मुरगटून आनी सारकीच बेपरवा करून तांणी म्हजो देश आपल्या ताब्यांत केलो आनी ताची चोरवाची मैदानां लुटली। देखून इस्रायलाच्या देशा विशीं संदेश दी आनी पर्वतांक आनी दोंगरांक, गोलांक आनी फालक्यांक अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, म्हजे प्रेमाशेन आनी म्हज्या जळत्या रागान हांव उलयलो, कित्याक तुमी राष्ट्रांची लॉज भोगली। ह्या पासत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवें म्हजो हात उबारला आनी तुमचे भोंवतणच्या राष्ट्रांक केण्ण्यो भोगच्यो पडटल्यो म्हूण हांव सोपूत घेतां। पूण तुमचेर इस्रायलाच्या पर्वतांनू झाडां रुखांचे खांदे पसरतले आनी तांकां म्हजे परजे इस्रायला पासत भरपूर फळां जातलीं, कित्याक तीं बेगीच परतून येवचीं आसात। पळयात आतां हांव तुमचे वाटेन आसां आनी तुमकां प्रसन्न जालां म्हूण दाखयतलो। तुमचे जमनीचे नव्यान नांगरणी जातली, बियांची वोंपणी जातली। हांव तुमच्या लोकांची संख्या वाडयतलों, इस्रायलाच्या आख्या घराण्यांची, खरेंच सगल्यांची आनी नोगरां लोकांन भरोन येतलीं आनी ओसाड पडलेल्या गांवांनी नव्यान घरां बांदून येतलीं। तुमचेर रावतल्या लोकांची तशेंच मनजातींची संख्या वाडयतलो, ती वाडत आनी चडत वेतली। मागां तुमगेर आसलो तसो आतांय तुमगेर लोक रावोसो करतलो आनी तांची परिस्थिती आदले परस अदीक सुदारशी करतलो। तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें। इस्रायल म्हजे परजे, हांव तुका नव्यान तुज्या देशांत जिवंक परतून हाडटलो। तूं तो देश तुज्या ताब्यांत घेतली आनी तो तुजोच जातलो आनी तो आनीक केन्नाच भुरग्यां विरेत उरचो ना। सर्वेस्पर देव अशें सांगता, लोक तुका म्हणटा, तूं मनशाक गिरासताय आनी तुजें राष्ट्र भुरग्यां विरेत दवरताय। देखून ह्या फुडें तूं मनशाक गिरासची न्हय आनी तुजें राष्ट्र भुरग्यां विरेत दवरची न्हय, उलयता तो सर्वेस्पर देव। ह्या फुडें राष्ट्रांच्यो केण्ण्यो तुका आयकूंक दिवचो ना आनी राष्ट्रां मुखार तुका आनीक केन्नाच लॉज भोगची ना आनी तूं आनीक केन्नाच तुजो देश भुरग्यां विरेत दवरची न्हय, उलयता तो सर्वेस्पर देव। सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें, ताणें म्हळें, इस्रायलाचें घराणें आपल्या देशांत जियेतालें तेन्ना तांणी तो देश आपले चालीन आनी कर्तुबांनी भोश्टायलो। म्हयन्याचें जाल्ल्यान मेळी जाल्ले एके बायले सारकी जाल्ली तांची चाल। म्हजे मुखार अशें आसून हांवें म्हजो क्रोध तांचेर वारयलो, कित्याक तांणी देशांत रगत विखरायलें आनी कुड्या देवांची सेवा करून तो देश भोश्टायलो।
आनी हांवें तांकां राष्ट्रां मदें शिंपडायलीं आनी अशें वेगवेगळ्या देशांनी तीं शिंपडोन गेलीं. तांचे चाली आनी तांच्या कर्तुबां प्रमाणें हांवें तांची नीत केली. आनी ज्या ज्या राष्ट्रांनी तीं पावलीं थंयसरूय तांणी म्हजें पवित्र नांव बोश्टायलें, कित्याक तांचे विशीं लोक म्हणूंक लागलो, हीच ती सर्वेस्पराची पोरजा. तरी ताच्या देशांतली तांकां भायर वेचें पडलें. पूण इस्रायलाचें घोराणें पावलें त्या राष्ट्रांनी तांणी म्हजें पवित्र नांव बोश्टायलां. देखून त्या म्हज्या पवित्र नांवाची शीम राखचो म्हाका हुस्को आसा. ह्या पासत इस्रायलाच्या घोराण्याक अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, इस्रायलाच्या घोराण्या, तुजे पासत हांव हें करिना, पूण फकत तुवें राष्ट्रां मदें बोश्टायल्ल्या म्हज्या पवित्र नांवा खातीर म्हज्या नांवाची पवित्राय राष्ट्रां मदें बोश्टोन गेली. तुमीच ती बोश्टायल्या. ह्या म्हज्या नांवाची पवित्राय हांव नव्यान राखून दवरतलों आनी जेन्ना तुमचे वरवीं तांच्या दोळ्यां मुखार हांव म्हजी पवित्राय फांकयतलों, तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण राष्ट्रां वळखूंक पावतलीं. कित्याक हांव तुमकां राष्ट्रांतलीं भायर काडटलों आनी सगळ्या देशांतलीं काडून नव्यान जमा करतलों आनी तुमच्या खाशा देशांत परतून हाडटलों. तेन्ना शुद्ध नितळ उदक तुमचेर वारयतलों आनी तुमी शुद्ध नितळ जातल्यात. सगळ्या तुमच्या मेळेपणांतलीं आनी मुर्तींक लागून तुमकां लागलोल्या घाणयाऱ्यांतलीं हांव तुमकां शुद्ध करतलों. हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलों आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलों. तुमच्या हांगांतलें तुमचें फातराचें काळीज हांव कोंचोन काडटलों आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलों. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलों आनी तुमी म्हज्या कायद्यांच्या मार्गार चलोशें करतलों आनी तुमी म्हजे निर्णय मानान वळखून घेतल्यात आनी सांबाळतल्यात. आनी हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी रावतल्यात आनी तुमी म्हजी पोरजा जातल्यात आनी हांव जातलों तुमचो देव. त्या भायर तुमकां मेळी करतात त्या सर्व तुमच्या कर्तुबांतलीं हांव तुमकां सोडयतलों. हांव ओरोवाक आज्ञा दितलों आनी तो सुभामपणान वाडयतलों आनी ह्या फुडें तुमकां आनीक दुखळ भोगूंक दिवचो ना. हांव रुखाची फळां आनी शेताचें उत्पादन वाडयतलों. अशें ह्या फुडें दुखळ पडला म्हूण राष्ट्रां मदें तुमकां भिमान भोगचो ना. तेन्ना तुमचे वायट चालीचो आनी कर्तुबांचो तुमकां उगडास येतलो. तुमच्या गुन्यांवाक आनी अळशिकवण्या कर्तुबांक लागून तुमकां तुमचोच कांटाळो येतलो. हें मात जाणो जायात, तुमचेच पासत हें हांव करिना. उलयता तो सर्वेस्पर देव. इस्रायलाच्या घोराण्या, तुमचेच चाली पासत लोजेन बरोवन तोंड धांपात. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुमच्या गुन्यांवांतलीं हांव तुमकां शुद्ध करतलों. त्या दिसा हांव नगरां नव्यान लोकान भरतलों आनी घट्टाण जाल्ले गांव नव्यान बांदून येयशे करतलों. आदी सगळीं येतीं वेतीं हे जागे ओसाड पडल्यात म्हूण पळयतालीं, तर तेंच जाग्यांतले लोक पीक काडटलो आनी लोक अशें म्हणटलो, हालींच ओसाड पडलेलो आसलो तो देश आतां एदेन बागे सारको जाला आनी आदीं घट्टाण जाल्लीं मोडोन पडलेलीं आनी सोडून दिल्लीं नगरां आतां कोटां जाल्यांत आनी तातूंत लोक ठिकाण करून आसा. मोडोन उडयल्लें सगळें हांवें सर्वेस्परान नव्यान बांदून काडलां म्हूण आनी पाड जाल्ले ते जमनींत हांवें नव्यान रोयलें म्हूण तुजे भोंवतणी अजून आसात तीं राष्ट्रां वळखूंक पावतलीं. हांव सर्वेस्पर अशें सांगून दवरतां आनी हांव अशें करतलोच.
सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, आनीक एक म्हजे आपुरबायेची खुणां तांकां दितलो. इस्रायलाच्या घराण्यांक नव्यान म्हजेशी येवन म्हजी मदत मागूंक दितलो. मनशांचो हीण जाल्ले परी हांव ताची संख्या वाडयतलो. बलिदानाक तयार केल्ल्या मनजातीच्या हिंडा परी जेरुसलेमाक धोबाजीक उत्सवाक हाडलेल्या हिंडा भाशेन अशें तुमची ओसाड पडलेली नगरां मनशांच्या हिंडांनी भरोन येतली, आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळोन येतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.